प्रचाराक भोंवतना लोकांनी आपल्याक बरोच मोग दिल्लो आनी म्हाका विश्वास आसा लोक 14 फेब्रुवारीक कमळाचेरूच मत मारून बहुमतान वेंचून दितले अशें कुडचडेचो आमदार निलेश काब्रालान सांगलें। निलेश काब्रालान राजकारणात येवन उदरगतीची कामां केला आनी लोकांची मनां जिखली आनी येता ते वेंचणुकेन तो वेंचून येतलो अशें डॉक्टर अनिल प्रभुदेसायन सांगलें। आज हे ऑफिस इनॉग्रेशन आमी आज केल्लें आसा। एक normal office up to election day 10-12 वर्स दिसाक हे ऑफिसा हांगा स्थापना केल्ली आसा। लोकांचे इलेक्शनाचे विशय कितें रिलेटेड इश्यूज आसता, जावं कोण वोटर्स कार्डाचे बाबा ताका डिटेक्ट करपाचें वो आनी कितें आसा, हे हांगा ह्या ऑफिसांतल्यान सगळ्यांक कळयतले। आमच्या ऑफिसान बेजिकली एक इलेक्शन ऑफिस ओपन करून आमच्या प्रचाराचे जे भारतीय जनता पार्टीचे कमळाचे काल आमकां कमळ सिंबल 5 जाणां भितर म्हाका कमळ सिंबल दिल्लो आसा आनी एज पर अल्फाबेटिकल ऑर्डर म्हजो बॅलटाचेर नंबर 2 पोजिशन आसतलें। एज पर बॅलट नंबर 2चेर जे मशीन आसा नंबर 2चेर आसतलें। सो लोकांक विनंती करता की लोकांनी हे मतदारसंघान म्हाका इतलो मोग दिल्लो आसा, आमचे कार्यकर्त्यांनी इतलो मोग दिल्लो आसा, आमचे इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्स इतलो मोग दिल्लो आसा की हे दिसांनी डेली भोंवता तेन्ना तो कळटा आनी इतले विश्वास आसा की येता ते हे 14 तारखेक व्हॅलेंटायन्स डेयाचेर तोच मोग लोक भारतीय जनता पार्टीचो कमळार घालतले।